ह्याच संकुलांत काणकोणची जायतीं सरकारी ऑफिसां आसा, मामलेदार ऑफीस आसा, डेप्टी कलेक्टर ऑफीस आसा, तशेंच तिसरी माळयेचेर जें आसा पीडब्ल्यूडीचें वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा. वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक कितें घडलें की शुक्राराक कोणें तरी नळ चालू दवरलो आनी शेनवार आयतार सुटयेचो दीस आशिल्ल्या कारणान तो नळ नळाचें उदक चालू उरलें. पीडब्ल्यूडी तेंच्या वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान उदक भरलेंच, पूण तें उदक देंवन सकयल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक येयलें. तेंचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान तें उदक देंवन थंयच्यो तेंच्यो फायली, त्यो फायली आशिल्ल्यो त्यो उदकान भिजल्यो. तशेंच लॅपटॉप, प्रिंटर हितून भितर उदक गेल्लें आसा. मोठ्या प्रमाणात तांकां लुकसाण जाल्लें आसा. एका मनशान केल्ली एवढी चूक नळ चालू दवरपाची शेतकऱ्यांक खूब म्हारग पडटली अशी दिसता, कित्याक तेंचो खूब प्रमाणाचो डेटा आशिल्लो फायली भितर, तो उदक भरून नश्ट जाल्लो आसा. म्हाका दिसता वयर उदक भरलें आसतलें फर्स्ट ह्या सेकेंड फ्लोराचेर, थंयच्यान व्हांवून तें सकयल देंवलां आनी आमचे खुबशे एक लॅपटॉप डॅमेज जाला, एक प्रिंटर डॅमेज जाला. तशें आमच्यो खुबशे फायली, आमचे एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शनाचे, अकावंट्साचे फायली डॅमेज जाला. बरोबर आमचे जे सबसिडी केसीस आसा तेजे बीन फायली खुबशे डॅमेज जाला आनी अकावंटाचे आसता ते फिजिकल फायली आसता, सो ते आमकां मेंटेन करून दवरपाचे आसता. बरोबर आमचे कृशी कार्डाचे फायली आसता, ते सुद्दां आमकां मेंटेन करून दवरपा जाय, कित्याक कृशी कार्ड जेन्ना स्टार्टींग जाल्लें तेन्ना साकून जे डॉक्युमेंट फार्मरान आमचे कडेन सबमीट केल्ले ते आमकां टील ते एंड म्हणल्यार आमकां दवरपाकूच, मेंटेन करपाकूच पडटा. डिजिटलायझेशन कशें केल्लें आसा तुमगेलें? ओनली कृशी कार्डाचे जे फायली आसा तेच आमी थोडी फायली सगळ्यो स्कॅन, तेजे डॉक्युमेंट स्कॅन करून दवरले आसता, पूण फिजिकल कॉपी आमकां आमचे कडेन मेंटेन करपा जाय. फाल्यां कोणी आरटीआय मागली जाल्यार आमकां दिवपा खातीर फिजिकल फायल आमकां मेंटेन करपाकूच पडटा. म्हळ्यार आनी हो फार्मर केन्नाय सफर जावपाक शकता हो डेटा गेल्ल्यान? आमकां इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन उरपा जाय न्ही. तें इन्फॉर्मेशन आमी मागीर फाल्यां कोणी मागल्यार दिवपाक शकना, इन केस अश्यो डॅमेज जाली जाल्यार. बरोबर. आतां सद्या प्रिंटर आनी लॅपटॉप हें जालां, उदक गेल्लें. लॅपटॉप उदक डॅमेज जालो. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.